जानेवारी आसा बोडगेश्वराची श्री बोडगेश्वराची जात्रोत्सव आसा 89वो जात्रोत्सव आसा. तेन्ना हांगा सगळे परवा म्हणजे आमची कमिटीची पुजा आसा. तेजे नंतर सत्यनारायणाची वेगवेगळे पुजा आसा, नुस्तेकारांची आसा, टेम्पोकारांची आसा, रिक्षाकारांची आसा, म्युनिसिपालिटीचे आसा, वेजिटेबल वेंडर्स आसा. कारण अशे प्रोग्राम करून हे जानेवारीचे 23 तारीख ते फेब्रुवारीचे 4 तारीख हो प्रोग्राम चालूच उरतलो. फेरी आसतली, महाप्रसाद आसतलो, तेन्ना वेगवेगळे सांस्कृतीक कार्यक्रम आसतले, भजन आसा, किर्तन आसा, वादन आसा, भावगीत आसा, भक्तिगीत आसा, अशें गायन आसा, अशे वेगवेगळे नृत्य प्रोग्राम आसा, अशे वेगवेगळे प्रोग्राम हांगा दवरलेले आसा. आयच्यान आमचे प्रोग्राम सुरू जाता 23 तारीख ते 31 तारीख पर्यंत. आनी ह्या सगळ्या प्रोग्रामाक जशें आमचे हें जालें, पुजा जाली, आरती जाली की महाप्रसाद आसा, तेन्ना सगळ्यांनी आमी हांव सगळ्यांक विनंती करता की सगळ्यांनी येवचें, महाप्रसाद हें करचो. तशेंच आमी मुद्दामून आतां म्हणजे सांगपाचें म्हणजे मुद्दामून बरे बरे प्रोग्राम केला गायनाचे आनी भायले कलाकार हाडला आनी ते मिक्स केला. म्हणजे आमी अशें करूं ना की भायले कलाकार हाडला, गोंयच्या कलाकारांकूय संदी दिल्लेली आसा आमच्या प्लॅटफॉर्माचेर. तेन्ना म्हाजी विनंती आसा सगळ्या भाविकांक, महाजनांक, गोंयच्या लोकांक, बार्देशच्या लोकांक की तेंच्यांनी सगळ्यांनी उपस्थिती लावची.